जर एक बारीक जर स्टेटमेंट करपाक इतलो टायम लागता काय हो म्हाका दिसता हे रोखडे जर स्टेटमेंट घेवन जर हें जर इतले दीस जर काल 2 दीस आमी जेन्ना दिल्ले तेन्ना कित्याक येवना हेजेर सो आतां आमी भायर सरता तेन्नाच कित्याक येता सो आतां आमी डिसायड केला आमी मिन्स सगळ्या लोकांचो एकूच सेंटिमेंट आसा की आमी या फुडले जे कितें डिसिजन येता जाल्यार आमकां येवपाक पडलेल्या कोता येता पूण आमी या आमी जे एक डिसायड केला संजय बाब खंय तरी आयज सगळीं बायलां बॅगां बीन घेवन घर सोडून आयज हांगसरल्यान भायर वचोन प्रोटेस्ट करपाक तुमी मुखार सरल्या घरा कडेन तेंची भुरगीं बाळां आसात फाल्यां जर कोणाक कितें जालें जाल्यार जबाबदार कोण आसतलो जबाबदार प्रशासन आसतलें न्हू इतले 50 दीस आमचो जो संवसार हे रस्त्यार हाडटात जाल्यार आनी कितले दीस रावतले इतले दीस आमी आमच्या भुरग्यांच्यो एग्जामी बाकीच्यो सगळे सॅक्रिफायस केला मरे सगळे म्हळ्यार काम धंदो आयज 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो जालो 1.5 म्हयनो क्रॉस जालो ही आमी कांयच ना आमचो इन्कम ना आमकां कांय ना कोण लोक कामाक वचना सारके बाकीची घरची कामां ना आयज सगळो संवसार आमचो रस्त्यार हाडलेलो आसा आयज आमी तेच प्लॅन केल्लो की आमचो जो हें आसा जी सगळे सामान बिमान सगळे आमी घेवन गेल्ले आसा आमी लाकडां घेतलेली आसा रांदपाचें सुद्दां घेतलेलें आसा आमचो संवसार आतां आमी तो पणजे घेवन वयतात